गणपतीच्या मुर्तींचेर घातिल्ली फुलां आनी हेर वस्तू गणपती दर्यांत बुडयतना उदकांत सोडची न्हय म्हणून थळावो आमदार दाजी साळकर हाणें स्टॉलां उबारिल्ली. ह्या मोहिमेच्या वरवीं दर्यादेगो नितळ उरतल्यो अशें आमदार दाजी साळकर हाणें सांगलें. तशेंच बरे फोकस आनी एलईडी लायटी विसर्जन स्थळाचेर घातिल्ल्यो. वास्को शारांतल्या 1.5 दिसांचे गणपती विसर्जनाक थळावो आमदार दाजी साळकर, ताची घरकान्न नगरसेवक शामी साळकर, नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिग्स आनी हेर वांगडी ह्या सुवातेचेर हजर आशिल्ले. गेल्या 10-12 वर्सां आमी हें निर्माल्य कलेक्ट करता आनी खाऱ्यावाड्या एका सायडी कडल्यान स्टार्ट जाल्लें, मागीर ते तळ्या कडेन, आमच्या वाड्या तळ्या कडेन आनी खारेवाड्यार ते 3 स्पॉट अशे आमी तेन्ना डिसायड केल्ले. म्हणजे रुपा बांदेकर, आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट नाना बांदेकरचे चली, ताणें हें एक संकल्पना केल्ली. ताणें एक ग्रूप एकठांय हाडलो, म्हणजे तातूंत हांव आशिल्लो, ललिता जोशी आशिल्ली, जेनिफर आशिल्लें कामत, खुबशीं जाणां आशिल्लीं, नंदिता आशिल्लें, खुबशीं जाणां आशिल्लीं. आनी त्या संकल्पनेतून जें सुरवात जालें तें आज पर्यंत 12 वर्सां पर्यंत आमी हें कंटिन्यू करत आसा. इनिशियल पयलीं आमकां 2-3 वर्सां मातसो त्रास जालो लोकांक कन्विन्स करपाक की आज आमी जे निर्माल्य आज दर्यान सोडटात ते दुसऱ्या दिसा परत ते येता आनी ताका कोण कुत्रे खाता नाजाल्यार कोण ताजेर मुत्ता, म्हणजे खूब वायट दिसतालें पळोवपाक पसून. आनी पयले 2-3 वर्सां लोकांची एक भावना आसता, लोकां कडेन एक आपल्या गणपतीच्या बाप्पा कडेन आनी ताच्या निर्माल्याचेर एक कनेक्ट आसता. पूण जेन्ना आमी तांकां सांगलें आज खंय तरी आमकां पर्यावरण राखपा जाय, आमच्यो दर्या आसा, नाजाल्यार आमच्यो नदयो आसा, नाजाल्यार तळीं आसा आनी नाजाल्यार बांयो आसा, ह्यो सपोज आमी सेफ दवरतले नाजाल्यार एनवायरमेंट फ्री दवरतले, पोल्युशन फ्री दवरतले जाल्यार खंय तरी आमी भितर तें उडोवपाक जायना. इल्लें इल्लें करून जें सुरवात जाल्लें आज स्वता लोक हांगा येतात आनी आमचे कडेन निर्माल्य दितात आनी खंय तरी आमी ते दुसऱ्या दिसा आमच्या MES कॉलेजी आयज 1.5 दिसान गणपती विसर्जन आमी हिंगासर आयलेले आसा. एज अ चेअरपर्सन हिंगा हांव येयलेलो आसा, विजीट केलेले आसा. आनी आयज चोयता की निर्मला कलेक्शन सेंटर दाजी सालकारान MLA हांच्यान आमचो MLAन तें सेंटर केलेलो आसा. हिंगा हे सगळे फुलां देवा वयली ती हार आनी कितें उजवाती पुडये पुडये कितें आहा तें आमी कलेक्शन करतात सेंटराचेर. आनी हे जाली 12 वर्सां दाजी सर्वीस दिता लोकांक. आनी कित्याक लागून समज ती फुलां हे हार दर्यान उडयलो जाल्यार ती फाल्यां सकाळीं ती घाण येता, कोत्ती येता दर्यांतल्यान ती घाण येता. तें एक आमी क्लीन एनवायरमेंट करूंक सोदता हिंगा बिचीर. तें आमगे खरें पयलीं आमी आतांच कलेक्शन करता कित्याक फाल्यां मागीर ती उडयली दर्यान ती कोत्ती येतली आनी ती घाण जातली. ताका लागून आतांच आमी कलेक्शन करता आनी तें ऑन आमी.